समीर पेडणेकर बोडगेश्वर शेतकरी संघ समितीचो मेंबर आणि हांगर आतां आमकां ह्या पावसान शेतां लावंक जाय आणि ही वाट म्हापशा टू पणजे रोड भितन सरतना हे तुमी पळोवंक शकता हांगर कशें उदक भरलां आणि आमी हांगर आतां शेतां कशीं लावपाची ही आमकां ह्या सरकारान सांगपाचें आतां। आयज तुमी शेतकारांक सगळे शेतां लाया म्हणटात आणि हे आयज ही परिस्थिती करून दवरल्या। ही रोड वायंडींग जाले, माती मड फिलिंग केल्या, ही सगळी माती भितर उडोवन दवरल्या, पण हेंची आतां ही जबाबदारी कोण घेतलो? आतां कोणूच जबाबदार। आमी कितके कावन्सिलरांक सांगता जावं हांगले जे कोण आमदार आहात म्हापशाचे तांकां सांगता आमी, पण हे अजून मेरेन कोण लक्षान घेयना। हे आमी आतां स्वता तुमकां तुमच्या थ्रू आमी हे कळयता आतां तांकां सगळ्यांक जे कोण आहा पळय डिपार्टमेंट खंयचे आसा शेतांचे एग्रीकल्चर, पूण आतां आमची शेतां ही आतां तुमी पळोवंक शकता उदक कशें भरलां, पण आमकां कोण हेजेर आयज कोण लक्ष दिना। ताका लागून हे आमची शेतां लावचे आतां मिशीन घालतले हांगर, मिशिनाक वचपाकूय हांगा आतां वाट ना दवरूंक आमकां, सगळे रिटर्निंग वॉल बांदून सगळे वाटो बंद करून दवरल्या। ताका लागून म्हापशा हे जे शेतां आमी ल्हान दवरता, शेतकार उरले, थोडेच शेतकार उरले आमचे म्हापशाचे, ताका लागून आमी मागता हांगर आमचे कोण आहा स्थानीक कोण आमचे पळोवपी हेजेर शेतांचेर लक्ष दिवपी तेणी हांगर मातशें दोन उतरां लक्ष दिवन आमचें करचें काम। म्हाजें नांव कायतान डिसूजा, हांव शेतकार। आमी आतां ही आतां आमी जाय कितलींशींच वर्सां जालीं आमी हें शेत करता। आयज आनी काल न्हू आमचो आजो पंजो जावन गेलो आमची शेत करता आमी आतां हांव करता आतां हें शेत, पूण हें शेत करपाक आतां हें आतां उदीक भरलेल्या कारणान शेत करपाक मातशें त्रासान आहा आमी। तें मातशें गव्हर्मेंटान मातशें पळोवचें। ही 16, 17, 18, 11 हजारां वयर सुमार ही जमीन आहा, पूण ते जमनीन आतां आमी शेत वर्साच्या वर्सा करताले, पण आतां आमकां हे मातशें शेतान मातशें हें करूंक हे उदकाक लागून आमकां मातशें त्रास जाले, तेन्ना गोव्हर्मेंटान कितें तरी करचें हेचें हे उदकाचें आनी आमकां शेत करूंक दिवचें। आनी हे गोव्हर्मेंट म्हणटा कितें हांगा कितें प्लान येता हें येता, तो आमकां प्लानूय नाका कांय नाका, आमचे जमीन आमकांच दवरुनी आनी आमी तें शेत करतले। आमी केन्ना पाड घालूंक ना, पण आजून पासून आमी शेत हें करता, तेन्ना गोव्हर्मेंटान आमचें मातशें कितें तरी पळोवन करचें, हें फुडें सरान तेंच्यांनी करचें। जय हरिश्चंद्र बर्डे कृष्णाची हांव नाचसून आनी आमी व्हडलीं शेतकारां हांगासर म्हापशांत, सगळ्या पेक्षा शेतां आमकां चड आसा सोडून दी, पण म्हाजी जी शेतां आसा ती म्हाजे शेतान वचपाचो रस्तो बंद करून उडयला। आनी आतां व्हडलो व्हाळ घातलेलो आसा आनी म्हाका शेत करूंक वचूंक म्हाका ट्रॅक्टर व्हरूंक गावना। हांव PWDन गेलें, PWDन साकून म्हाका इरिगेशन डिपार्टमेंटान परवरीन सांगलें, हांव परवरी वचून इंजिनियर नजरातान सिग्नेचर केलें, अप्रूव्ड केलें की तिका जाय तशें करून दी, एकदां ट्रॅक्टर वचून दी म्हणून। मागीर इंजिनियर येवन सांगलें म्हाका कितें सांग, हे शेतकाराचें ऑब्जेक्शन नो ऑब्जेक्शन, त्या हांव शेतकाराचें कित्याक हाडटलें, म्हाजी वाट कित्याक गोव्हर्मेंटान बंद केली, म्हाजें ऑब्जेक्शन इतलें कित्याक आतां शेत म्हाका लावंक गावना, पुरो हांवें कवाथो घातलेलो, सगळें म्हाज्या एक्सपेंडिचर 20,000 सुमार खर्च जालो, सगळो केलो, कोण दितलो म्हाका? आनी आतां म्हाका शेत लावंक जाय, म्हाका खूब कितें कितें करपाक पिकोवपाक बीन जाय, वेजिटेबल बीन, कित्याक ही भायली वेजिटेबल खावन आमच्या सगळ्यांच्या आरोग्य पिड्ड्यार जाता, तेन्ना हें कशें कितें? आनी सगळी वयली सगळो व्हाळ भरून सगळें आमच्या शेतान येयल्या, पुरो हांवें 20,000 खर्च करून सगळी घाण काडून हांव शेत करतलें, हांव कितें तरी ह्या गांवा खातीर हांव करतलें म्हणून म्हाका कांयच करूंक दिलें ना आनी कोणीच अजून पर्यंत करूंक ना। आनी येदो व्हडलो व्हाळ आसा खोर्ले साकून येयल्लो आसा, तो अजून पासून तेंच्यांनी केन्ना खोलूंक ना आनी कोण पळयना थंयसर। म्हाजें नांव श्रीकांत पार्सेकर, हांव जाणट्यांचें आमचें शेत आहा पळय आनी बापाय बरोबर आमी शेत करपी, तशेंच आतां आमी शेत करतात। आमचें काणक्यां शेत आहा आनी थंय सगळें पाणी भरता, पाणी भरता आनी तें झाडां बिडां वाडना, खंय शेत करतलो अशें जालां। हांगाय तशें हें बुडटा, हांगा पणजे रोड बुडटा, हो कलंगूट रोड बुडटा सगळो, आनी शेतां बंद उरलीं, शेका लागून शेतां बंद उरलें, लोकांनी मुद्दम बंद दवरूंक ना कळ्ळें तुका। आनी सरकारान खूब निग्लेसी केल्या सारकें, बाबा शेत बुडटा हें आपूण ते नाले साफ करुया तें ना। ही तार जे मेना, ही खाडी जे पळय ती सगळी पाणी आडयता, तें पाणी म्हणटा पासून दर्या वचून तेन्ना हे शेतां मोकळी जातली। आनी हे सरकारान करूं, म्युनिसिपालिटी आहा, इरिगेशन डिपार्टमेंट आहा, PWD सगळे इक्विपमेंट आसा, पूण कांय करिना, म्हापशाकारां खातीर कोण कांय करिना। हे शेतां आमी काम करूंक लागल्या, कितलीं वर्स जालीं हे शेतां काम करता, आनी हे उदक वचना म्हूण ती आखी पोळी उस्तून तें उदक वर्सान सोडटा, इतली कास्ती घेवन, नाजाल्यार तें शेत रोवपा मेळना।
आता पायपाची कितें इश्यू जाला तुमच्या ते हांगा? पायपाची ते चॅकअप जाला आसा ते चॅकअप जालें तें काडून जाय सगळें आनी फुडें आसा ती वाली दिसतूं जाय की स्टील म्हणटकच तें उदक वयता आनी तें गव्हर्मेंटान तें व्हडले पायप घायले आसा तें उंच जालां आनी तितूंतल्यान तें उदक वचना. समितीचो अध्यक्ष आमी आतां शेतां करता हांगा कितली 50 वर्सां जालीं सगळे आमचे जाणटेले करता तरी आमी आतां कंटिन्यूस दवरलेले आहा. आतां पळोवपाक गेल्यार म्हटल्यार हांगासर सगळें उदीक भरलेलें 2 दीस पावस पडले इतलें उदीक जाल्लेलें हांगा शेतकऱ्यांक हांगासर कांयच करपाक मेळना ट्रॅक्टर घालता जाल्यार ट्रॅक्टर रावता हांगासर आनी हांगासर कॉन्क्रिटींग केला सगळे त्रास जाता आमकां शेतकऱ्यांक रोड केला तेजर सगळे ड्रेनेज ब्लॉक जाल्लेले आहा तेजर पायप घातला ते सारकें ना आनी आमकां देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष आनी सेक्रेटरीन सांगलेलें की तुमचो प्रॉब्लम सॉल्व करता ड्रेन सिस्टमाचो पण अजून कांय एक्शन जाल्ली ना आनी आमी कंप्लेंट सुद्दां केले जाल्यार आमची कंप्लेंट्स येवन भायर मारलेली आहा. म्हजें नांव शॉन डिसोजा हांव म्हापशेचो. म्हाजी एक मागणी आहा पळय हिंगासर सगळें उदीक भरलां न्हू हें पळय हांगासरल्यान हें जालां 2 पायपां आहा हांगासरल्यान प्रॉब्लम जाता आनी उदीक वचना प्लस थिंगासर आनी एक ड्रेनेज आहा थिंगासरल्यान हें वचना उदीक तें सगळें. हांव रिक्वेस्ट करता मातशें की हें आमचें सारकें काम करून दिवपाचें म्हणून हे वर्साच्या वर्सा हेच प्रॉब्लम आमकां जाता. म्हाजे थिंगा 4500 स्क्वेअर मिटर जागो आहा तो थिंगासर फुडल्यान सगळें उदीक भरलेलें आहा आनी म्हाका खूब प्रॉब्लम जाता सगळे बी घालता बी सगळे त्या लॉटान वयता. मातशें रिक्वेस्ट करता ह्या फावटी की हें करून सगळें म्हाजें दिवपाचें करून.